सुरुवातीक आम्ही गीत गाऊया. A14 पेज 7. हे मोठ्या उघडाचा पुरा ही जेसूची आज्ञा मान वाढत्यालो पुणे सोहरा Bispetum boni polguru Yandikse boppitor sorta Eukardiuya kayon kuru Isabete ashir saya Lanurpat kashidugdoru बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. Amen. सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. तुमचे सोबे आसू. बोगाळ भाव भणीनो, आयज पवित्र सभा परब करता बागेवंत कामील दे लेलीस 16व्या शेंकड्यांतलो हो बागेवंत इताली देशांतलो आख्खें आपलें मिसांव पिडेवंतां खातीर ताणें भेटयलें. पाद्रीपण आनी पाद्री जातोच ताणें एक संस्था घडली. ते संस्थेच्या पाद्रींक म्हणटाले कॅमिलियन प्रिस्ट्स ताचे संस्थेचे. आनी ही ताची संस्था ताचे हे पाद्री सगळे पिडेवंतां खातीरूच वावुरताले. तो जावन आसा पात्रोन सगळ्या दुयेंत मनशांचो. ही इज द पेट्रन ऑफ द सीक. तशेंच दोतोरांचो, पिडेवंतांची सेवा करतल्यांचो तो जावन आसा पात्रोन. आमचेय पिडे समयार आमच्याय पिडेंत ताका उलो मारुया, कित्याक तो जावन आसा पिडेस्तांचो आस्कारी. ताणें आपल्या जिवितान 8 हॉस्पिटलां बांदलीं आनी 15 घरां असल्यास पिडेवंतां खातीर. हें जालें ताचें मिसांव आनी ताचे संस्थेचें हें मिसांव. ताचें जिवीत आमच्यान म्हणूं येता एके भाशेन विचित्रपुता भाशेन प्रॉडिगल सन. आख्खें जिवीत तरणाटेपणाचें नाका जाल्लें करून जियेलो आनी शेकीसोय राणां आयलो. बरें कुमसार जालो, बोक्षणे मागोन घेतलें आनी नवो मनीस जालो, पाद्री जालो आनी आख्खें जिवीत हे पिडेवंतांची सेवा करून ताणें सारलें. तर ह्या भाग्यवंताची आयज आमी परब करतना तो भाग्यवंत जावंक पावलो आनी भाग्यवंत कसो पाद्री जावन एक बरें मिसांव ताणें केलें पिडेवंतां खातीर. आनी तें करच्या आदीं कोविडचेर जालो. रिपेंटन्स आमी म्हणटा, आपलें जिवीत नवसरलें, परिवर्तन आपल्या जिविताचें केलें. आनी आयज जेजू आमकां तेंच करूंक आपयता. आमच्या जिविताचें परिवर्तन करूंक आमकां आपयता. आमच्या जिविताची नवसरणी होच उलो कानार घेवन आमचें जिवीत तेच दिशेन व्हरूंक भाग्यवंत कामील दिले लिसाक फुडें घालून मागुया. आनी जायते पावट देव आमकां जायती संदी दिता, जायते उपाय दिता, जायते साक्रामेंत ओदी करून कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं आमी देवाची कृपा जोडून घेवंक आनी आमच्या चुकीचें फातकाचें बोक्षणें मागून घेवंक नवें जिवीत सुरू करूंक. जायते पावट ताचीच आमी बेपरवा केल्या, देवाच्या उतराची बेपरवा केल्या. या आनी हेर चुकीचें खालतीकायेन बोक्षणें मागुया. हांव पातकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावभणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत बाकी येवन सदांच सांकवार मारये सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं
विनोदी कोरात म्हूण प्रार्थून सर पदवेदार देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर. ह्याचे मीस बेल्विनो मिनेझीस हाचे भलायके खातीर तांची गोरजी भेटयतात. खेरीत भाशेन ह्या आमच्या भावाच्या बरेपणा पासत बेगीन पिडेंतलो बरो जावंक मागुया. प्रार्थया सर्वेश्वरा आपली सगली जीण पिडेस्तांचे सेवेक समर्पूंक तुज्या याज्ञिकाक भाग्यवंत कामिलाक मोगान भरून ताचें काळीज तुवें पिडेस्तां थंय दयाळ मोवाळ केलें. ताचे वरी आमच्या भावा भयणीची मोगान सेवा करूंक आमची काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. अशें आमचें संवसारी पयण सोंपतस तुजो माया मोग आनी दयाळाय तुज्या गोपांत आमी सासणाक वाखाणूंक पावूं. आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोदोमाच्या राजकारभाऱ्यांनो सर्वेस्पराची उतर आयकून घेयात. गोमोराच्या लोकांक सर्वेस्पराच्या उतराक कान दी. तुमचे इतले येवन म्हाका कित्याक उपकारीत अशें उलयता तो सर्वेस्पर. मेंढऱ्याच्या होमाची आनी गोरवाचे चोरबेची म्हाका वाज आयली. पाडकुल्यांचें आनी बोकड्यांचें रगत म्हाका मानवना. तुमी म्हजे मुखार येतात तेन्ना म्हज्या आंगणान तुमकां कोणें पांये दवर म्हूण सांगलां? मोल नासलेलीं दानां आनीक म्हजेशीं हाडूं नाकात. तांचो दुंवर म्हाका बेमान करता. आमास, सोनवार, पोरजेच्यो सभा, तुमच्यो परबो आनी दबाजीक उत्सव म्हज्यान सुसूंक जायनात. तुमच्या आमासाक आनी जात्रेक हांव काळजांतल्यान विटेतां. ती म्हजेर एक बार कसो पडल्यात. हो बार आनीक म्हज्यान भरूंक जायना. तुमचे हात तुमी उबारतात तेन्ना हांव म्हजे दोळे धांपतां. तुमी जाय ती मागणी करशात पूण हांव ती आयकोपाक ना. तुमचे हात रोगतान भरल्यात. दुवात आनी नितळ जायात. म्हज्या दोळ्या मुखार वायट करतले तें सोडून दियात. आनीक वायट करी नाकात. बरें करूंक शिकात. नीट राखात. कोश्टतल्यांक आदार दियात. अनाथांय नितिवंत जायात. विधवेचे होक सांबाळून राखात. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. प्रमाणीक मनशांक सर्वेस्पर आपली सोडवण दाखयतलो. सगळीं एकदां म्हणुया. प्रमाणीक मनशांक सर्वेस्पर आपली सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक पाडको लेगूत हांव मागचो ना. तुज्या हिणांतले बोकडेक बी म्हाका नाकात. साबाब, प्रमाणीक मनशांक सर्वेस्पर आपली सोडवण दाखयतलो.
म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंठांचेर कित्याक? तूं तर म्हजे सुमूर्तीची करताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वेव्हारान वाऱ्यार वचूंक दिताय. जाबाब, प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पर आपली सोडवण दाखयतलो. असली तुजी कर्तुत्वां आनी हांव ओगो रावचो तुजे सारको म्हाकाय करूंक सोदताय. तुजेर फिर्याद मानता, तुजे गुन्यांव तुजे मुखार घालता. जो कोण दिनवासनेचो येवन भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. जाबाब, प्रमाणीक मनशांक सर्वेस्पर आपली सोडवण दाखयतलो. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy. आयस्तोरिताचो ताळो तुमी आयका, तुमची काळजां दारूण करूं नाका. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. मा देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव बोडतोमा. महिमा तुका सोव्या. जंय जंय आपणे ओगणी विस्मितां केल्लीं त्या नोकरांक तांणी जिवीत बदल्लें ना देखून जेजू अशें तोंडार मारूंक लागलो. कोराझीन तुजें कोठा, बेतसायदा तुजें कोठा, तर तुमच्या मदें केल्लीं विस्मितां तीर आनी सिदोन नगरांनी केल्लीं जाल्यार केन्ना ती कांबड्याचो साकोटो आनी गोबोर घालून प्राचीत करतलीं आसलीं. हांव तुमकां खरें सांगतां, जोडटेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाक ह्या गांवांक तुमचे इतली खोराय जावची ना. आनी तूं काफेरनांव वयर स्वर्गार पर्यंत पावतलें म्हूण रावताय कितें? तूं सोकला हेमकोंडान शेवटतलें. कित्याक तुजें सोबें केल्यान तीं विस्मितां सोदोम ह्या गांवांत केल्लीं जाल्यार आयज पर्यंत तें उबें उरतलें आसलें. हांव तुमकां खरें सांगतां, जोडटेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवांक तुजे इतली खोराय आसची ना. जेजू क्रिस्ताचें शिव बोडतो महाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भाव भयणीनो, एक पाद्री आपूण आसा त्या गांवांतले एके वस्तोरेची खबर सांगतालो. तो म्हणटा, हो पाद्री एका दिसा दोनपारचो खंय तरी गेल्लो आनी आपले इगोर्जेंत येतालो. आनी वाटेर ताका त्या इगोर्जेंतली एक बायल, ताची पॅरिशनर, 2 बॅगां घेवन आपल्या घरा वयता ती दिश्टी पडली. एक फाटीक लायला आनी एक हातान आसा बॅग. आनी आपणें तिका विचारलें, तूं खंय गेल्ली? आनी ते वस्तोरेन म्हणटा आपणाक अशें सांगलें, फादर, हांव रेतीराक गेल्ली, केरला पोटा म्हणटा थंयसर.
आनी इतलें बरें थंयसर म्हाका दिसलें. कांय बरीं त्या पाद्रींचीं उलोवपां टॉक्स, कांय बरें तांचें सेर्मांव, कांय बरें तांचें मीस, कांय बरी थंयसर मागण्याच्यो रिती, एडोरेशन्स, सांतिजमाशीन. आनी हेर कितलो लोक थंयसर बरो जाता पिडेंतलो, कितले जाण कोविडतेर जातात, कितल्या जाणांचो भावार्थ वाडटा, कितले जाण नवे मनीस जातात. पवित्र आत्म्याची शक्ती थंयसर आसा. आनी म्हाका थंय स्वर्गार आसलेल्या भशेन दिसलें. हांव स्वर्गारूच आसा कशी म्हाका हे गेलो सुमान बरो थंय हांव आसली, थंय म्हाका अशें दिसलें. तूंय वच फादर अशें म्हणून हे बायलेन ह्या फादराक म्हणटा आपणाक सांगलें, ओडवीक सांगली त्या रितीराची. सगळें इतलें इतलें बरें जाता आनी आपणें पळयलां, आपणाक अणभव मेवलो. ही वस्तोरी म्हणटा घरा गेली, दनपारचो वेळ तो, आनी घरा ताचे नातीची म्हणटा धाकटे बर्थडे आसलेली, 4-5 वर्सांची नात. आनी ताचे सुनेन ह्या आपल्या भुरग्या खातीर ताचे बर्थडे दिसा आपली खास फ्रेंडां कोण आसा तांकां 5-6 जाणांक म्हणटा आपयल्लीं दनपारच्या वेळार. आनी तीं आयिल्लीं म्हणटा बसोन आसलीं. आनी तिची सून कुजनान बिजी आसली, रांदताली. कित्याक ही फ्रेंडां आयल्यान बर्थडे. तितल्यान ही भितर सरली म्हणटा आनी कुजनान तो वावर कोत्ता ती पळोवन रांदपाचो चाळवली म्हणटा ही बायल. म्हाका सांगून आसतना ह्या घरान हें फुंगसांव जालेंच कशें, म्हाका सांगून आसतना ही पार्टी हांगासर चलता म्हणचेर कितें. हांव वडील ह्या घराची. आनी कितें कितें बोबाट केलो, व्हडलो सायड शो कसो ते बायलेन केलो. आनी आपणें बॅग थंय दवरलेलें तें घेतलें, उखल्लें आनी आपले काजार केल्ले धुवेगेर वचून 10-12 दीस 10-15 दीस रावली त्या दिसा. आनी हो सगलो तमाशा तिणें हे नातीच्या बर्थडे दिसा ह्या सोयऱ्या उजेर ह्या घरान केलो. केन्ना रितीराचे येवचे येवन तांचो इतलो बरो दीस, खुशालकायेचो दिसाचो ताणें रसभंग केलो, मूड ऑफ केलो, पिड्ड्यार करून उडयलो. तांचे फुंगसांव तेगे भाशेन पिड्ड्यार केले. सोयरी वो कोण इश्ट आयिल्ले तांकांय लजेक घातले. तांचो एके भाशेन ओकमान कसो तांकांय जालो, खंयची ह्या घरांत आयल्या म्हणून. नातीची धाकटे बर्थडे. पादिकाराक सांगता आपणाचेर पवित्र आत्मो आयलो, इतलें इतलें बरें जालें थंय रथिराक. तिणें थंयसर तें येवन दाखोवंक जाय आसलें, पूण दाखयलें ना. त्या आपले नातीक वीश पत्त्यान केलो ना, वयल्यान हो तमाशा, हो सायड शो तिणें केलो. बोगाळ बाबडे न्हू, आमचे रेतीर, आमची नोवेनां, आमची फेस्तां, आमची मिसां, आमच्यो मागण्याच्यो रिती, हेर आमच्यो संस्था, हें सगळें आमी करता ताचो फळ हो आसा तशेंच आसप, अदीक पास्ट. ते बायलेक कांय बरी संदी आसलेली, जें कितें पादिकाराक सांगलां वाटेर तेंच ह्या लोकांक थंयसर सांगलेलें. जाल्यार तुमी वचात गो बाये, आपणाक इतलें बरें जालें, बरें मेळ्ळें, हें तर सांगलेलें जाल्यार ह्या लोकांक तिणें बरें कितें केलें म्हणून येतालें, पूण तिणें तें केलें ना. वयल्यान ह्या मनीस थंय बसलेले तांकां दुसरेंच एके भाशेन इम्प्रेशन दिलें त्या रितीराचें. त्या रितीराक वचपाचें तांचे बद्दल्यान मन मोडटलें. ही गेल्ली कित्याक काय, पिकनीक करपाक, टुराक गेल्ली. ही आयल्या सैतानांक घेवन, पवित्र आत्म्यांक घेवन येवंक ना. हें ते बायलेन दाखोवन दिलें.
आनी आमची जायते फावट फेस्तां परबो मिसां नोवेनां असलेच तरेचीं जाता. आमचे भाशेन एक म्हणणी आसा, कावळ्याकूय दोबयाची गरज ना. कावळ्याक दोबयाची गरज ना. कावळो आमी जाणा काळो, ताका दोबयाक घाल, खार घाल दोबयाचो, वॉशिंग मशिनान घाल, तो आनी धवो जावपाक. जायते जाण आमचे मदले अशे आसात, सगळे कोत्तात, आसात अशे आसात. आनी कोण एकलो सांगतालो, फादर हो तो म्हजो भाव सकाळीं मिसाक वयता, सद्दां मिसाक वयता, आनी फाटीं एका दिसा असोच मिसाक गेल्लो, दांडो घेवन म्हाका मारूंक आयलो. मिसाचो येवच्या येवन दांडो घेवन दारान उबो म्हाका मारपाक. मिसाक गेल्लो, कोमुन्यांव घेतला आनी दांडो घेवन आपणाक मारूंक आयला. बगाळ भाव भयणीनो, हे तमाशा आयज आमचे चलतात. आनी ह्याच खातीर आयचें पयलें वाचप, आयचें देवाचें उतर असलोच कितें तरी संदेश सांगता. आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. तें आमकां म्हणटा, सोदोमाच्या राजकारभाऱ्यानो सर्वेश्वराचें उतर आयकून घेयात, गोमोराच्या लोकांनो देवाच्या उतराक कान दियात. तुमच्या इतले यज्ञ, तुमच्यो भेटवण्यो म्हाका कित्याक उपकारतीत? मेंढरांच्या ओमाची आनी गोरवांचे चुरबेची म्हाका वास आयली. पाडकुल्यांचें आनी बोकड्यांचें रगत म्हाका मानवना. तुमी म्हजे मुखार येतात तेन्ना म्हज्या आंगणान तुमकां कोणें पांय दवर म्हूण सांगलां. मोल नासलेलीं तुमचीं दानां आनीक म्हजेशीं हाडूं नाकात. तुमचो धुंवर, तुमचो धूप म्हाका बेमान करता. आमास शेनवार परजेची सोबा, तुमच्यो परबो आनी दोबाची उत्सव म्हज्यान सोंसूंक जायना. कसलीं ओकमानाची कशीं उतरां, खोरायेची उतरां, हार्श वर्ड्स. दोनी देव सांगता हें तुमी कोत्तात, हें सगळें चोरबोयल्ल्यो, गोरवांची चोरप, ओ मेंढरां, ओ म्हाका नाका. आयज आमी चोरबेची गोरवां व्हरना, ओ मेंढरां देवाक भेटयना, आमी मिसां भेटयता त्या वांट्याची. आमी फेस्तां करता, नोवेनां करता, डोनेशनां आमी दिता. हाची म्हाका वीट आयल्या. म्हज्या कंपावंडान बोत्यान पांय दवरपाक कोणें सांगलां? देवाचीं उतरां. म्हज्या आंगणान तुमकां कोणें पांय दवर म्हूण सांगलां? जायते फावट आमी दुस्मानांक आमकां नाका तांकां म्हणटा, आमच्या दारार लेगून येवं नाकाय. देव तेंच सांगता, कंपावंडान बोत्यान पांय दवरूं नाकाय. तें म्हज्यान सोंसूंक जायना तुमच्यो परबो उत्सव. आयज हीच परिस्थिती जाल्या घडये. आयज फेस्तानान, परबोनान, मिसानान कांय ना. हो आमकां फाटले 3-4 म्हयने जाले ब्रेक पडला. देवान हो ब्रेक आमकां दिला म्हूण आमी वळखून घेवया, त्या मनान आमी घेवया. आयज आमी 2-4 म्हयने जाले मिसानाचो घरांत आसा, बेश्टी टीव्हीचेर, युट्यूबाचेर मिसां पळयता. एक रेतीराच्या मनान तें करुया. 4 म्हयने आमी बरो रेतीर केलो. आमचें परिवर्तन जालें हें आमी दाखोवया. देव सांगता हें वीट आयली, वाज आयलो ह्या परबांचो. सगळ्यो परबो बिरबो आयज बंद पडल्या. तुमच्या आमासांक आनी जात्रांक म्हळ्यार फेस्तांक हांव काळजांत थावन वीट येता. ती म्हजेर एक भार कसो पडल्यान हो भार आनीक म्हज्यान व्हरूंक जायना. तुमचे हात तुमी उबारतात तेन्ना म्हजे दोळे हांव धांपतां. काय बरी उतर. हात उबारप म्हळ्यार आमी देवाक दिनवासता मागण्यांक वयता तेन्ना आमी हात उबारता. हात उबारून देवाक मागणी आमी करता. देव म्हणटा हांव दोळे धांपतां. कसली लॉस. आमकां कितेंय वायट दिश्टी पडलें म्हणटच रोखडेच आमी दोळे धांपता. आमी पळोवंक सोदिना तें वीट म्हणटा. देव तेंच म्हणटा. जायते फावट आमी देवाचेर शीण कोत्ता. सायबा तूं म्हजे मागणी आयकना. कितलीं नोवेनां केलीं, फेस्तां केलीं, परबो केल्यो, डोनेशनां हांवें दिलीं, तूं म्हजे मागणी आयकना. देव म्हणटा आपले दोळे धांपल्यात. तुमी मागणी जाय ती मागणी करशात पूण ती हांव आयकोपाक ना. देवाची उतर. आमी शीण करया नाका. आमी पयले धुवात म्हणटा. तुमी नितळ जायात, तुमचे हात धुयात, काळीज साफ करात. ते वस्तुये भाशेन रितीराक वचोन येयली कांयच साफ जावंक ना. आनी दाखयलें तिणें तमाशा करून घरांत.
आमी देवाची जायते फावट देव म्हणटा हांवें दोळे धांपल्यात तुमच्या मागण्यांक, कान बंद केल्यात तुमच्या गायनांक, तुमच्या मागण्यांक, आनी हेर तुमच्या उलो मारतात ताका. ही दोनया देवाची खरायेची उतरां. तुमचे हात रोगतान भरल्यात, धुवात, नितळ जायात, म्हज्या दोळ्या मुखार वायट करतल्यात तें सोडून दियात, आनी वायट करूं नाकात, बरें करूंक शिकात. ही दोनया देवाची उतरां. आयचें शुभ वर्तमान आमकां जेजू असोच शीण करता. 2 गांवांचेर जेजू शीण करता. ही कंडेम्स द पीपल ऑफ कोराझीन अँड बेथसायदा. तुमचें कोटा म्हणटा, कोराझीन बेथसायदा कोटा. तुमकां जें विस्मिता आनी बरी शिकवण दिल्या ती तीर आनी सिदोन दुसऱ्या नगरांनी केल्ली जाल्यार ते गांव कांबळ्याचो साकोटो घालून प्राचीत करतलीं आसलीं. जोडटेच्या दिसा तांकां दिलाय आसतली, तुमकां न्हय. उगडास करता. द रॉथ ऑफ गॉड ऑन जजमेंट डे. निमाणी जोडटी आसा, परिक्षा आसा, ती कोणाक चुकोना. SSC भुरगीं आसलीं, हे पिडेक लागून ती परिक्षा नाकाच म्हणटाले जायते जाण, पूण ती परिक्षा घेतली. कित्याक परिक्षा घेवचीच पडटा, दिवचीच पडटा. ती दिना जाल्यार बरें शिकल्यात त्या भुरग्यांचेर अन्याय जाता. परिक्षा दितोच ताचो रिजल्ट येता. जेजू उगडास परिक्षा आसा. ह्या लोकांक जेजूक धांवडावंक ना. कोराझीनाच्या बेथसायदाच्या जेजूचेर थोडे झळाकार जाल्ले थोड्या गांवांनी म्हूण आमी आयकलां. त्या गादारा गांवांत जेजू आसलो, 2 जाण पिशे थंय आसले, आनी तांचे वयले देंवचार जेजून त्या दुकरांचेर धाडले. त्या दुकरांचो इण वचून दर्यान बुसकळून मेलो. तो गांवचो लोक येवन जेजूक म्हणलो, तूं आमच्या गांवांतलो वच, तूं नाका, वो गांव सोडून वच. ह्या गांवच्या लोकांक तें म्हणोंक ना. दे डीड नॉट अटॅक जिजस. अटॅक करूंक ताका येवं नाय, रिवोल्टूय कसलो करूंक ना. आमी आयकोन आसतना रावन कांयच. दे simply disregarded him. They forsook his teachings. ताच्या शिकवणेची सामकी बेपरवा केली. आनी ह्याच खातीर जेजू म्हणटा, इतलें तुमकां बरें केलें, ओसोऱ्यां केलीं, विस्मितां केलीं, मिमागरी केल्यो, कांय फायदो जालो ना. ह्या खातीर जेजू शीण. आयज आमचेरूय घडये जेजू शीण करतलो. जर आमी ते वस्तुरे भाशेन कांय बदलप जायना, सगळें फेस्तां परबोस करता, रितीरोस करता, जेजू आयज आमचेरूय शीण करतलो. We have a great responsibility to repent. Ye लोक they fail to reform their life. आनी आमी जाणाव, इतिहास आमकां सांगता, हे गांव आयज नान तितूर. दे नो लॉंगर एक्झिस्ट. एकदां ते पाड जाले, ते पाडूच घडटा न्ही जेजून सांगलेलें तें सारकें म्हूण आर्किओलॉजिस्ट आतांचे पोरनावळ शास्त्री सांगतात. जें कितें जेजून सांगलेलें तें घडोवन आयलें. हे गांव आयज नान, ते काबार जाले. जेजू तेंच सांगता, निमाण्या दिसा जट्टेचो उगडास तें सोंपतलें म्हूण सांगलेलें जेजून, तें जालें. बदलोंक ना तें. आमकां आदल्या कोरारान जायत्यो देखी मेळटात. बाबिलोनिया ना. जे गांव अदीक चड मुखार मुखार वयतात ते उरोना. आमच्या भारतांत 2 व्हडली संस्कृतायो ना जावन गेल्यो, हराप्पा एंड मोहनजोदारो. आयज फकत थंयसर घट्टण आसा. थंयसर खंय आदीं व्हडली न्हंय व्हांवताली, थंयसर केदें व्हडलें रान आसलेलें, थंयसर आयज रानूय ना, एक पान ना, आनी थंयसर न्हंयूय ना ती, इतली उदक व्हांवताली. कांयच बरेंपण. व्हडल्यो सिटीज त्यो एका तेंपा वयल्यो कसल्योच. तें जालें म्हणटकूच मागीर आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा हेडोनिस्टीक लायफस्टायल, मोजा मोवजा. ह्याच खातीर जेजू म्हणटा, जिवीत बदललें ना देखून
जेजू ह्या लोकांच्या तोंडार मारतात. रायस आमकां उलो आमचें जिवीत नवसरूंक आनी हें करपाक आयचो भाग्य कामील दिलेलीच आमकां उलो करता. खोटो मनीस आसलेलो पिडेक सांपडलो, मरणांक पावलो 24 वर्सांचे पिरायेर, बोक्षणे मागलें आनी बोक्षणे घेवन कुमसार जावन एक नवें जिवीत सुरू केलें. आयज तो भाग्यवंत आयज देग जाला आनी आल्तारार पावला भाग्यवंत कामील. आनी इतल्या लोकांक ताणें बरें केलें, आपली संस्था घडली, कितल्या लोकांक आपले संस्थेन पाद्रींक घेतले आनी हो बरो वावर केलो. तर आमचें जिवीत देवाच्या उतराक उक्तें रावूं आनी ह्या आमच्या पोरबांचो आमी कितें कोत्ता ताचो सारको समजूणी घेवन फळ काडूं. दोनी देव सांगता तितले पावटी ताची बेपरवा न्हय, त्या देवाच्या उतराची आपुरबाय, ताच्या सांगण्याची आपुरबाय करून आमी एक नवसरलेलें जिवीत जियोंक भाग्यवंत आंतोनीक फुडें घालून मागुया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बळिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्फोर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा, ह्या बळिदानान तुज्या पुताचो प्रिमीत मोग भोक्तीपणी आमी समरुमतांव. तातूंत वांटो घेवन तुज्या भोगतां वरी भाग्यवंत कामील देलेलिसा वरी तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान दिसान दीस वाडोवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. भूयोशावी करूंक पावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या स्वाम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजो थोर महिमा वाकाणटात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. वो स्वर्गी तुका जोय जोय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जोय. O स्वर्गी तुका जोय जोय. O स्वर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. ह्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें,
तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें भक्षण वेळच्याक तुमचें बासत आनी सोमेस्त मनशां बासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोट परगोटुया. Gesù melo, Gesù Bozzala, Gesù nowian येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगदेपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी की सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोंवडी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची इमिसाची भेट भेटयतल्या बेल्विनो हाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्ट दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोरी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. Amen. आमच्या सगळ्या मागण्यांचो, रितीरांचो, नोवेनाचो बरो फोळ काडून आमच्या जिविताचें खरें परिवर्तन करूंक देवाक मानता तसली आमी जावं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टालनेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निभार. दया करून ह्या जिवितान सुवस्थकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी, पोती आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. Amen. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. Tuše sove asu. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. Jeśli tu संसाराचे पाप काढताय, आमची काकूत कर. देवाचे शिर्ये तो संसाराचे पाप काढताय, आमची काकूत कर. देवाचे शिर्ये तो संसाराचे पाप काढताय, आमकां शांती दी.
आपली उतर आयकून आपली विस्मितां पळोवन आमचें जिवीत नव सरूंक आपयल्लो देवाचो पुतवो ताच्या सांगण्या प्रमाणे चलूंक आमचें जिवीत ताका आवडटा तसलें जावंक आपयलीं सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमन्याव गीत गावया. D25 पेज 61. Kristaच्या ओंब्यान म्हाका पवित्र कर. Kristaचे कुडी मोशे तारण कर. Kristaच्या रोगान म्हाका धालोस कर. दाणोय म्हाका उदकान होळ वोळाशा. Ovid costano म्हाका गोड कोरा. तो बऱ्या शेसू चितान म्हाका तुज्या दयांनी म्हाका लिपोय. वेगळो हांव सोरोंक केदीस दिवं नाका. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो गोड सोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. स्वामी म्हणटा एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजे शीस म्हूण सगल्या मनशांक कळटली. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, भोव पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला देखून तुका आमी काळजान थावन दिन वाचतां आनी जशें बागेवंत कामील दे लेलिसान थांबोन आसतना तुजी भक्ती आनी अप्रिमीत मोगान तुजे पोरजेची अदीक करून पिडेवंतांची सेवा केली, तशेंच आमच्या भावा भयणीचे चाकरेन आमचें जिवीत खर्चूंक आनी अशी काळजान थावन तुजी खरी भक्ती करूंक आमकांय कुरपा दी म्हूण मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून या तुमचे जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे नव स्वरूप आणि खेरीत भाशेन पिडेवंतांची जावं घरांत हेर खबर घेवंक चाकरी करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागणे भाग्यवंत आंतोनी हे भाग्यवंता 7 हातून बोगता मध्ये भोव बोल्या आणि मोवाळा त्या उलोवपांच्या मोग आबासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकणलेल्या शेगुणा पासत आणि सांवरो नासलेल्या मोग आपासत जो पेल्या सोबे तुवें दाखयलोय. फावो जालें तुका तें तेणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें. ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं स्वताच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर. गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक उपोद्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजे सोबे केन्नाच निर्फळ जाली ना. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. दुखान चडपडटलें सोबे तुजें काळीज चुरचुत्तालें. दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यंत तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेजो तसली वस्त नासली. भायर रावून पातक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय बळयून ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावोन येजो आसली. धिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देव आतांय बोवूस पडादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां. तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. कर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनीक सांगुया. हांव मागतां की वस्त म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यंत गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक व्हडतलो नाय तूं तोच मिलाग्रींचो दोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे बोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता 7 हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेंत खेळूंक. तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक. उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतले. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरें करपेन बोलोले सर्वेश्वर तें सावस्त्र्यां मदें तूं सुद्दां येंचोयचो आपूस जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वय वेळार. मा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळां. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं. तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक. तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक. तुमचे वाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. आनी 7 हातोनीचे विनवणेन सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. शेवटाची गीत U25 पेज 243.
Bogda Santa Tony Bogda Brilliance Kuriecia Tusha Grontar Kelta Baluk Jesu Rasa Baluk Kelta Mulun Satan Gali Bibi Somron Praton Kuri Bokta Santa Toni